मुखेल वोल राष्ट्रा खातीर हांवें तुमकां प्रवादी केला. नियाळाक आदार. सां फ्रांसिस्क शावेरा वडा कुंरा रात दीस आमच्या मोगान लासतल्या. बेसांव गाल सायबा शारार गोंयच्या सांबाळून आमकां गोपांत तुज्या. होय, होच तो आमचो गोंयचो सायब. जेरमियासा भाशेन देवान ताका राष्ट्रांचो प्रवादी केलो. आपलें घर, आपलो गांव, आपली ग्रेस्तकाय सांडून तो आपलो मिशनरी वावर करूंक आजियेंत आयलो. खेरीतपणी आमच्या भारतान आनी आमच्या गोंयान ताणें मिसांव परगटलें. आमकां देवाची बरी खबर दिवंक तो भोंवलो. ताणें आपलें जिवीत आमचे पासत ओंपलें आनी हो वावर सुफळ करून बापान ताची कूड अविनाशी करून आमचे मोदें दवरली. ह्या रेलिकेची भक्ती भावार्थान आमी आयज करता आनी सगळीं राष्ट्रां ताचें दर्शन घेवंक ह्या दिसांनी सायबाच्या गोंयांत येतात. आदल्या करारान बापान जेरमियासाक जल्मचे आदींच ताका संस्कारलो. सर्वेस्परान आपलीं उतरां ताच्या तोंडांत घालीं आनी राष्ट्रांचो प्रवादी जावूंक ताका धाडलो. दुसऱ्या वाचपान भागीवंत पावलू देवान कोण पोरी आपल्याक एफेस्काराक देवाची ओळख दिवंक विचला तें सांगता. शुभवर्तमानान जेजू ब्यास्तोर जाणांक शांतीचे दूत कशे देवाच्या राजाची पोरगोटणी करूंक धाडटा. भागीवंत फ्रांसिस शावेर गोंयचो सायब. आमकां गोंयकारांक भावार्थाचो नमुणो. आमच्या कुटुंबान, समुदायेन, समाजान जेजूचे गवाय जावून भावार्थ पोसरूंया. म्हजो ताराव सान फ्रांसिस शावेराचे रेलिकेचो उमो घेवन भावार्थान वाडून पवित्रपणाची वाट धरूंक वावुरतलीं.